When criticism targets those in power, where does political accountability end and where does the question of free expression begin? In Bicholim, around 50 BJP workers gathered at a police station demanding action against activist Swapnesh Sherlekar over remarks made against Chief Minister Pramod Sawant and the BJP on social media. They even went as far as to threaten that they would take law and order into their hands should police not act. Around 50 BJP workers from 3 constituencies in Bicholi Taluka gathered outside Bicholi police station and submitted a complaint demanding action against activist Swapnesh Sherlekar. Party workers alleged that Sherlekar's recent remarks on social media against Chief Minister Dr. Pramod Sawant and the BJP had hurt sentiments and amounted to defamation. आज सगळे सोशल मिडिया ॲक्टिव्हिस्ट खूप जण तयार जाल्ले आसा आनी तेंच्यांनी भारतीय जनता पार्टीक एकदम दूषण दिवपाचे ब्रोकर पार्टी म्हणून तेंच्यांनी वक्तव्य केल्लें आसा. आज भारतीय जनता पार्टी आपल्या कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आनी आपल्या जे डेव्हलपमेंटाचो विशय घेवन आसा 17 राज्यान आमचे मुख्यमंत्री आसात, त्याच प्रमाणे 5 राज्यान NDAचें सरकार आसा आनी हालींच्या इलेक्शनात लोकांनी भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास दाखयल्लो आसा. अशा भारतीय जनता पार्टीचे समान गोव्यान सुद्दां तमाम कार्यकर्ते आसा जेंच्यांनी घाम कश्ट करून आयज ही पार्टी उबी केल्ली आसा आनी अशा पार्टीचेर ऐरो गैरो कोण तरी येता आनी आरोप करता. हे भारतीय जनता पार्टीचो जो स्वाभिमानी कार्यकर्तो आसा हो कशेंच खपोवन धरचो. आयज समाज जो असो कोण आसा फाल्यां समाज आमच्या कार्यकर्त्यांनी एक्शन घेतली, कितें बरें वायट जालें जाल्यार हाका जबाबदार कोण. सो आमी हांगा पोलीस स्टेशनार येयल्ले आसा की तेणी पोलिसांनी ते कायदेशीर मार्गान जे कितें काम आसा तेजेर एक्शन घेवंक जाय, ती एक्शन घेवपाची. परत एकदा जर आमच्या कार्यकर्त्यांनी सांगलेलें आसा, परत जर तशीच जर अशी नाका जाल्ली जर स्टेटमेंट करीत आमी आसा थंय वयतले ताका आनी ताका जाब विचारतले आनी ताजो परिणाम जो आसा तो ताका भोगचो पडटलो. परत एकदा हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक आव्हान करता की संयम बाळगा आनी कोणीच कांयच करचें न्हू. आमी जेन्ना आतां निवेदन दिल्लें आसा त्या निवेदनद्वारे जी कार्यवाही जातली आनी आमकां PN प्रॉमिस केल्लें आसा आपूण कायदेशीर जी आसा ती कार्यवाही करतलो. म्हणून तमाम कार्यकर्त्यांक हांव सांगूंक सोदतां की आमी संयम बाळगुया आनी आमच्या दोतोराचेर परत एकदा स्टेटमेंट केली जाल्यार आमी कायदो हातीन घेतलो अशें तेंच्यांनी म्हणपाक जायना आनी सांबाळून तेणी उलोवचें. त्यांनी जे खोटे आणि जे चुकीच्या मार्गान आमच्या पक्षाचे आमच्या दोतोराचे जे कितें त्यांनी डिफेमेशन केल्लें आसा तेचो हांवूय निशेध करता आनी त्यांनी हेज्या फुडें उलयतना विचार करून आपलो व्हिडिओ किंवा जे कितें आसा तें काम आपले विचार करून करचें आनी जे सत्य आसा तेच लोकांक सांगचें, फट उलोवचें न्ही. धन्यवाद. Police Inspector Vijay Rane acknowledged receiving the complaint and stated that action would be taken in accordance with the law. But the issue did not end there. कायदेशीर कितें आसा ती कारवाय जाता. आमकां परत हांगा येवपाक सर कशें जातलें ते एक्टिविस्ट खूब जाण आसा. आज ताका जर तेजेर कांयच एक्शन जाली ना जाल्यार दुसरो स्टेटमेंट करतलो. कित्याक पयल्याच धपक्याकूच थंय 8-9 फुटांनी जाल्यार तो सायडीक काडून दवरूंक जाय. परत तो फोडपाचो तयारी करपाचो ना. कळ्ळें न्हू. कित्याक ती बेगीन करची ना जाल्यार आमी आज 50 लोक आसा, 100 लोक गेला, फाल्यां 5000 लावंक शकता जाल्यार 10,000 लोक जावंक शकता आनी ते खंय तरी मागीर डाग लागात तो लागूंक जायना. बरे भशेन प्रॉब्लम सॉल्व करा तुमी, तेका हाडा आनी तेजे कडल्यान चूक मागून घे आनी बरोवन रिटर्न घे आनी हेच्यान फुडें मुख्यमंत्री फॅमिलीचेर आनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचे आमी जितले कार्यकर्ते तेजेर केन्नाच आपूण उलोवचो ना. Sherlekar responded strongly after messages circulated asking BJP workers to gather at the police station. Hitting back, the activist questioned the motive behind the complaint and challenged those involved, asking how many karyakartas would come to the police station. सो सगळे साखळेचे जे BJPचे कार्यकर्ता आहा पळय तेंच्यांनी सहकुटुंब सहपरिवार बिचोले पुलीस स्टेशनार येवपाचे. तशेंच हांव म्हणटा की फक्त साखळेचेच कित्याक, बाकीचे या न्हू, सगळेच जाण या सहकुटुंब सहपरिवार घेवन आमकांय कळटले की कितले लोक अजूनय निर्लज्जपणा करून BJP फाटल्यान उबे रावतात ते आमकांय पळोवंक जाय. तशेंच ही जी मेसेज सर्क्युलेट करता तांकां आनी एक रिक्वेस्ट आहा, ते शिर्लेकर SHIR न्हू, SHERLEKAR कितें करता ते सारकेंच करा, अर्देवट करनाकात. सो मागता हे सगळे जे ब्रोकर जनता पार्टी जे आसा पळय तेंचे जे कार्यकर्ते आहा जांकां कसलीच लज उरलेली ना तेंच्यांनी 5:30 18 तारखेक साखळे ऑफिसा कडेन मुखेलमंत्र्याच्या ऑफिसा कडेन येवचे सहकुटुंब सहपरिवार. थंयसरल्यान बिचोले पुलीस स्टेशनार वचपाचे आनी स्वप्नेश शेर्लेकर म्हटल्यार म्हाजेर कंप्लेन कसली ती फायल करची. आमकांय पळोवपाक जाय कितले लोक येता ते. The development has once again placed a larger issue under the spotlight. Political criticism and sharp public remarks are not new in democracy.
But concerns are increasingly being raised when political disagreements being shifted toward legal complaints and police intervention. The question now being asked is not simply who said what. The larger debate is whether criticism of those in power is being treated as political opposition, personal defamation, or something that requires police action. Mahesh Govekar, Subhashish Govekar and Arun Naik for Goa 365.